नमस्कार येवकार. गरिबांची शेतकारांची हांगासर कशी थट्टा चलता ह्या बाबतींत म्हाका दिसता नांव उलयल्लेंच बरें. सध्या ओंकार नांवाचो हत्ती जो सिंधुदुर्ग तालुक्यांतल्यान गोंयांत आयिल्लो आसा. पेडणे तालुक्यान वेगवेगळ्या गांवांनी सध्या तो वावुरता आनी वेगवेगळ्या गांवांनी शेतकारांचें लुकसाण करता. हाचें ह्या सरकाराक खरेंच कितें तरी पडलां काय कितें असो आतां प्रश्न विचारचो पडटा. ह्या शेतकारा फाटल्यान एक गाडी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची आसता आनी ह्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे कर्मचारी बाबडे त्या हत्तीचेर पाळत दवरून आसतात. इतलेंच कितें तें हातीन मशाली फुगट्यो लावप आनी कितें तरी करप आनी त्या हत्तीक आडोवन धरप इतलेंच तेंचें काम. तांची काकूत येवपा सारकी परिस्थिती. पूण ज्या तरेन ह्या हत्ती कडल्यान शेतकारांचें लुकसाण सुरू आसा ताचेर कांयच तोडगो ना काय कितें असो प्रश्न आतां पडटा. हो हत्ती जेन्ना गोंयाच्या सिमे भितर आयला, गोंय आनी महाराष्ट्र सरकारान दोगांय सरकारांनी मेळोन ताचेर कितें तरी कायम स्वरुपी उपाय हो काडपाची गरज आसलेली. कारण महाराष्ट्रांतल्या शेतकारांचें व्हडा प्रमाणात लुकसाण ह्या हत्ती खातीर जाल्लें आसा. ह्या हत्तीक धरून ताका वेवस्थीत पद्दतीन ताचें स्थलांतर योग्य जाग्याचेर करप हे सरकारची जबाबदारी. पूण मरता कोण? शेतकार. त्या शेतकाराक बाबडाक कोणूच वालिना. आयज जी बातमी आयल्या ती पळयत जाल्यार 10 माड हे ह्या हत्तीन उमटून उडयल्ले आसात. आतां माड म्हटल्या उपरांत शेतकारा खातीर भुरग्या सारकोच एक माड म्हटल्यार भुरग्या सारकोच आसता. तो माड वाडोवप ही सोपी गजाल न्हू. पूण अत्यंत निर्दयी काळजाचें हें सरकार म्हणचें पडटलें. आनी दुर्दैव की सरकारांतले शेतकार मंत्री शेतकी मंत्री हे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे आसात. फॉरेस्ट मिनिस्टर हे विश्वजीत राणे आसात. आतां हे दोगूय जाण मंत्री आपापल्या भितर झगडत आसात आनी ह्या दोगूय जाण मंत्र्या खातीर आयज गोंया खातीर जी कितें परिस्थिती जाल्या ती आनी वेगळी सांगपाची गरज ना. जाल्यार ह्या दोगांयकू त्या शेतकाराची काकूत येना, नाजाल्यार त्या हत्तीची सुद्दां काकूत येना. बाबा फाल्यां समजा त्या हत्ती कडल्यान जिवीत हानी जर जाली जाल्यार ताका कोण जबाबदार? शेतकारी जेन्ना आपल्या दोळ्या फुड्यान आपूण जें कितें उगयलां, जें कितें मेहनत करून कश्ट करून जें निर्माण केलां ताचें तें उद्ध्वस्त जायत आसतना त्या शेतकाऱ्यांक पळोवपाची जेन्ना वेळ येता तेन्ना तें दुख्ख हें फक्त शेतकारीच समजू शकता. हें नेमकें कितें चल्लां? ओंकार हत्ती पेडण्याचे आमदार बाब प्रवीण आर्लेकार हे गरिबांक बारीक लोकांक मदत करतात ह्यो सगळ्यो गजाली बरोबर. पूण आमदार म्हणून तांची जबाबदारी कितें? थंय तो हत्ती धुडगूस घालीत आसात जाल्यार हांगासर आमी व्हडले कार्यक्रम करतात आनी सगळे लोक नाचतात. खरें म्हटल्यार हो विशय अशा तरेन आसा की गरीब जर मरता जाल्यार त्याच्या कडेन कोणीच लक्ष दिवचो न्हू. तो मरो न्हू, ताचे नशिबानूच तें आसा अशें समजून बाकीच्या सगळ्यांनी आनंद उत्सव साजरो करपाचो आनी बाकीच्या सगळ्यांनी खुशालकायेन रावपाचें. गरिबां कडेन तुमी पळोवं नाका. जो मनीस पिडीत आसा, जो मनीस वंचीत आसा, ज्या मनशाचेर अन्याय जाला त्या मनशाक बाकीच्या लोकांनी पळोवप ना. तुम्ही तुमचें लायफ जगा, त्या मनशाक आपल्या नशिबान आपल्या कर्मान मरू अशी एक सामाजीक परिस्थिती निर्माण करपाचो प्रयत्न सध्याच्या ह्या राजवटीन सुरू आसा काय कितें अशें सांगचें पडटा. कारण एकीकडे गोंयांत जे विशय इम्पॉर्टंट विशय गंभीर विशय सुरू आसात जाल्यार दुसरी कडेन आमी पळयतात सरकाराक ताचें कांयच पडलेलें नसल्या भशेन सरकार वेगळ्या पद्दतीन वागत आसा. ओंकार हत्तीच्या बाबतीत कायम स्वरुपी तोडगो हो बेगींतल्या बेगीन येवपाक जाय. तुम्ही प्रशिक्षित माहूत हाडून ह्या हत्तीक धरून ताचे योग्य पद्दतीन त्या हत्तीचें स्थलांतर जावपाक जाय, योग्य पद्दतीन त्या हत्तीचें पुनर्वसन जावपाक जाय आनी शेतकारांचें लुकसाण हें टाळपाक जाय. कशें म्हणून आतां ह्या सरकाराक सांगप? विरोधकांकूय काय पडलें ना. विरोधकूय तोंड वग्गी दवरून वगी आसात, तोंड बंद करून वगी आसात आनी सरकाराचें सध्या हेंच पावलां की सरकाराच्या विरोधान उलोवपाक कोणूच ना. जे काय मोजके सामाजीक कार्यकर्ते आसात, जे काय मोजके नागरीक आसात तेच ह्याच्या बाबतीत उलयतात आनी सरकार त्याच्याकडे मात्तूय लक्ष दिना. आमची विनंती सरकारा कडेन की जें कितें धुडगूस त्या हत्तीन सध्या पेडण्यान घातल्या आनी शेतकारांचें जें लुकसाण सुरू आसा तें बेगींतल्या बेगीन तें लुकसाण टाळचें, त्या हत्तीचें योग्य पद्दतीन पुनर्वसन करचें आनी त्यांचो लोकांचो जो जीव धोक्यान आसा, लोकांचें जें उत्पन्न धोक्यान आसा त्या लोकांक बेगींतल्या बेगीन थाकाय दिवची. मुख्यमंत्री, गोंयचे शेतकी मंत्री आनी गोंयचे वन मंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे
आणि कृपा करून या विषयाचेर लक्ष घालून हो विषय बेगीतल्या बेगीन सुटावो करचो अशी आमची मागणी. देव बरें करूं.